Happy birthday to you. Happy birthday dear CM. Happy birthday to you. Doctor Pramod सावंताचो birthday आसा, वाडदिवस. आमी एक्चुली आयज तांकां वीश करपाक वयपाचें आसलें. टेररिस्ट एटॅका खातीर सीएम सरान आपले सगळे प्रोग्राम जे बड्डेचे आसलेले ते रद्द केल्लेले आसा. तरी पण आमच्या कार्यकर्त्याक इतले उमेद आसलेली की आमच्या सीएमाक इतलो डायनामीक सीएम आमचो तांचे वीश करपाक जाय आसलेलो. सो तेंच्यांनी आपूण म्हणून सगळ्या आमच्या मंडळान केक हाडली आनी केक कटींग करून तेजे सेलिब्रेट केल्लेले आसा. हांव मागता देवा कडेन की तांकां बरी भलायकी आनी अशेंच जे आमचे डेवलपमेंट जे गोवाचे फुडें सरलेले आसा तेंच्या नेतृत्वा खाली अशेंच तांकां आनी भलायकी दिवन आनी स्ट्रॉंग करून तेंचे अशेंच तेंच्या हातीनसून बरी बरी कामां आमच्या गोंया खातीर जावची इतलें देवा कडेन मागता. आयज honourable chief minister of Goa doctor Pramod Sawant त्यांच्या वाडदिवसाच्या निमतान आयज आमचे मुरगांवचे मंडळ तशेंच आमचे आख्खे मुरगांवचे सगळे लोकांनी मेळून आयज आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो बड्डे हांगा सेलिब्रेट केलेलो आसा. आयज तुमकां खबर आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आख्ख्या गोंया भितर एक मॅसेज दिल्लेली आसा की जो टेररिस्ट अटॅक जाला आमचो कश्मीराक तेज्या लागून जो बड्डे सेलिब्रेशन जो प्लॅन आवट केलेलो व्हडल्या प्रमाणे करपाचो आख्खे दोनूय डिस्ट्रिक्टाक सावथ गोवा नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट तशें स्टेट लेवलीचेर आनी आख्ख्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचो व्हडलो प्लॅनिंग आसलो. बट जो रेस्ट्रिक्शन टेररिजम एटॅकाक लागून सीएमान एनावन्स केल्ले तेज्या लागून आमी सगळे जाण हांगा एकत्र येवन फक्त एक केक कट केलेली आसा आनी बड्डे सीएमाचो बड्डे आमच्या भितर आमी ऑन अ स्मॉल स्केल आमी सेलिब्रेट केलेलो आसा. आनी आयज तुमकां खबर आसा honourable chief minister doctor Pramod सावंताच्या लिडरशिपाच्या under आयज जे उदरगत जे डेवलपमेंट आयज आमी आख्खे गोंयभर पळयता, जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, रोड्सा भितर आसूं, हॉस्पिटलाच्या भितर आसूं, हेल्थ सेंटर्साच्या बाबतीन आसूं, सगळ्यांच्या भितर जे डेवलपमेंट आयज आमी पळयता ही लिडरशीप आयज जी विजन जे आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आसा ते विजनाच्या भितर आयज आख्खे आमी प्रॉस्पर जावपाक लागलेले आसा. तशेंच हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे मना काळजांतसून खूब धन्यवाद म्हणटा कित्याक आयज तेणें स्पेशल एटेन्शन आमच्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचेर दवरलेलें आसा. गेल्या बजेटान आमकां एक प्रोविजन दवरलेलें आसा 100 क्रोर्साचे मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीक लागून आनी जे आमचो डिमांड आसलेलो मुरगांव लोकांचो जसो आमचो हॉस्पिटलाचो आमच्या उदकाचे टँकीक लागून हे सगळे आमचे सँक्शन जाल्लेले आसा आनी क्लियर जाल्लेले आसा. सो असो एक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर यंग आनी डायनामीक जो सदांच आमच्या लोकां बरोबर रावलेलो कित्याक आख्खे मुरगांव न्हू आख्खे गोंयभर तो वावर करता आनी जी एनर्जी तेजे भितर आसा कित्याक आमी पळयता जे ना थकता. म्हाका दिसता जो आदलो आमचो मुखेलमंत्री आसलेलो भाई मनोहर पर्रीकर तशेंच आतांचो आमचो chief minister doctor Pramod Sawant तेच पायलाचेर तो काम करीत आसा आनी तो एनर्जी आनी म्हाका दिसता दिसांसून कांय ना म्हणल्यार तो 16 वरां काम करता कित्याक आमी ताका पळयलां कितें सबंद गोंयभर भोंवन तरी आसतना लोकांक मेळपाचें, आमदारांक मेळपाचें, मंत्र्यांक मेळपाचें जे ते तेणें जे त्रास घेता तो आनी त्याच प्रमाणे जे विजन आमच्या गोंयकारांक लागून दवरलें आसा स्पेशली आमची महिला भयणांक लागून जे तेणें स्किमी घातलेली आसा दिल्लेली आसा तशेंच आमचे सिनियर सिटीजनाक म्हाका दिसता आमी खरेंच गोंयकार आमी खूब उपकारी आसा कित्याक आमकां असो honourable chief minister doctor Pramod Sawant मेळ्ळो आसा आनी देवा कडेन मागता कितें वाडदिवसाच्या निमतान ताका बरी भलायकी दिवं, ताजो हेल्थ बरो आसूं, ताजी फॅमिली बरी आसूं. देव बरें. डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री हांचो आयज जल्माचो दीस. मनोहरभाई पर्रीकरान ह्या गोंयची सुत्रां मुख्यमंत्री म्हणून हातीन घेतलीं आनी गोंय एक वेगळ्या लेवलाचेर ताणें व्हेलें. त्याच धर्तरेचेर तशाच तरेचो मुख्यमंत्री गोंयांक जाय आशिल्लो. आमचे कडेन वेगवेगळे मंत्री आशिल्ले, आमदार आशिल्ले, सगळ्यांक कॅपेसिटी आशिल्ली की मंत्री मुख्यमंत्री जावपाची. पूण मनोहरभाईक दिसलें की आपले पावलार पावलो घालून कोण गोंय फुडें व्हरतलो, ज्या तरेन बाकीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन व्हरपाची क्षमता कोणा कडेन आसतली जाल्यार दोतोर प्रमोद सावंत. गोंयच्या भारतीय जनता पक्षान ताचेर विश्वास दवरलो आनी मुख्यमंत्री म्हूण तेंची माळ तेंच्या गळ्यान घातली. आयज आमी पळयतात दोतोर प्रमोद सावंत हाणें बेस बरें गोंय चलयलें. कोविडाच्या वेळार आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना ते खुद्द कोवीड विक्टीम जाले तरी आसतना ताणें आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना गोंयच्या जनते खातीर ताणें आपलो जीव ओतून काम केलें. असो गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक हांव दिनवासता आनी ताजे कडेन अशेंच काम जावचें अशें हांव देवा कडेन प्रार्थना करता आनी ताका बरें आयुश्य मेळ्ळें देवान दिवचें अशें मागता. देव बरें.